नगराध्यक्ष डॉक्टर विजय पाटील. उपनगराध्यक्ष श्री सुशांत हरमळकर. अखिल गोमंतक विकास समाज. म्हापसा नगरपालिकेचे श्री उपनगराध्यक्ष सुशांत हरमळकर, म्हापसा नगरपालिकेचे सर्व नगरसेवक ने हांगा जमिल्ल्या सगळ्या मान्यवरांक हांव मनापासून स्वागत करता. महात्मा गांधीन अशें म्हणलां की तुम्ही जे काम कराल ते महत्वाचे आसूं शकता, पण तुम्ही खंय तरी काम करचें हें सगळ्यात महत्वाचें आसा. असो हो सुंदरचो सुविचार घेवन आमी फुडच्या कार्यावळीक सुरवात करूया. गांधी जयंती म्हणून सगळे जाण एकठांय जावन ह्या चौका कडेन आमी येता आनी आमी एक बरे भशेन गांधी जयंती सेलिब्रेट करता. पूण आयज हांव सांगूंक सोदतां की जशे वार्षिक आमी करीत आसता, ह्या वर्सा माझी विनंती आसा प्रत्येक लोकां कडेन की गांधी जयंतीचे निमतान आमी साफसफाई दवरची न्हू, पूण वर्सभर आनी फुडलीं 5 वर्सां जावं 10 वर्सां जावं 25 वर्सां जावं हें काम तशेंच दवरचें, ही म्हजी रिक्वेस्ट जावन आसा. डॉक्टर बिचोलकरान सांगलां तशें नो ब्लॅक स्पॉट्स ताचे ग्रीन स्पॉट्स केलेले आसा आनी हे फक्त नोत अश्यो पुरोवंक उपकारना, ही म्हजी रिक्वेस्ट जावन आसा. आमचे कडेन म्हापशा शहरा भितर जायते आनीकूय ब्लॅक स्पॉट्स आमी आयडेंटिफाय करूंक शकता आनी नोवाची 10 जावं 15 जावं तितली करूंक आमी शकता. जशें आमी फुडें वयता, म्हापसा एक कमर्शियल हब जावन आसा उत्तर गोंयान जावं बार्देजान. ते फुडें व्हरपा खातीर आमकां सगळ्यांची गरज जाय पडटली आनी ही जबाबदारी फक्त म्हापसा नगरपालिकेचीच न्हू, बट प्रत्येक म्हापशेकार म्हापशा भितर जे रावतात तेंची सगळ्यांची कलेक्टीव ही जबाबदारी जावन आसा. सो हांव विनंती करता, जेन्ना विशय येता कचऱ्याचो, आमकां वांगडा घेवन, वांगडा म्हटल्यार हांव एकटोच न्हू, पण प्रत्येक तुमचे नगराध्यक्ष जे आसा, म्हापशान 20 वॉर्ड जावन आसा, 20 वॉर्डान 20 नगराध्यक्ष नगरसेवक जावन आसा. आमच्या प्रत्येक नगरसेवकाक इन टच रावन ते म्हाका हांव आयज गांधी जयंतीचे निमतान सांगूंक सोदतां, लेट देर बी नो विजिबल डिफरन्स बिटवीन ऑपोजिशन एंड रुलींग. नगर सेवक जालो की ती जबाबदारी जावन आसा. सगळे जाण जर एकठांय काम केलें जाल्यार आमी आमचे म्हापशा नितळ आमी दवरूंक शकता. आनी फुडें वयता तशें दोतोरान सांगलां जायते कितें जावपाचें आसा आनी हांवूय कॉन्फिडंट आसा की फुडें वयता तशें एक म्हापसा बरें साफ आनी सुंदर आसचें. आनी आमी सगळे जाण म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ जे आसा तांकां घेवन, प्रत्येक नगरसेवकाक घेवन, प्रत्येक वाड्या वयले नागरीक प्रमुख लोक जे आसा तांकां घेवन आमी जर एकठांय काम केलें, एकवटान काम केलें जाल्यार आमी एक म्हापशा आमी निवळ दवरूंक शकता, ही म्हाका एक कॉन्फिडन्स जावन आसा. हांव रिक्वेस्ट करता प्रत्येक कावन्सिलराक बरे भाशेन आमी येवचे वांगडा. युनिटी जी गांधीची एक स्वप्न आसली, हे देश जे आसा ते स्वतंत्र जाल्या त्या वेळार नॉन व्हायलन्स, युनिटी, पीस हे विशय जे दवरून जे आमी आयज बरी फळां जी आमी एन्जॉय करता, लिव्हिंग इन अ फ्री इंडिपेंडंट इंडिया टुडे. आय रिक्वेस्ट ऑल ऑफ अस कावन्सिलर्स वांगडा आमी काम करुया आनी म्हापशा म्हणून आमी सुरवात करुया, नितळ दवरुया, साफ दवरुया आनी फुडें वयता तशें एक बरे भाशेन एक एग्जाम्पल आमी सेट करुया. देव बरें करूं. जीवन कार्य तेंचे आमचे ध्येय धरून आमी फुडें चल्लेली आसा. अहिंसा, सत्य, आत्मनिर्भरता आनी तितूंत महत्वाचो वांटो म्हणजे नितळसाणीचो.
जो आम्ही तो वाटो घेऊन म्हापसा नगरपालिका त्याच दिशेन तेच ध्येय घेऊन आम्ही फुडें वयता आनी म्हाका दिसता आमचेंय मिशन एक तेच जावन आसा आनी ह्या सगळ्यांचे श्रेय हांव सगळ्या ह्या वाठारांतली किंवा आमच्या कर्मचारी वर्गांक हांव दिता, आमच्या स्टाफाक दिता, ज्यांच्या माध्यमांसून गेली म्हाका दिसता 15 दिसां पासून आमी सेवा जी दिल्ली आसा स्वच्छता ही सेवा त्याच्या अंतर्गत वेगवेगळे उपक्रम राबयले. आज त्याचो कसो एक सांगाता समारोप समारंभ आसतलो जेचे करून हे कार्य फुडें पर्यंत चालू दवरपाचे आमचे ध्येय आसतले आणि त्या कार्या खातीर आमकां बरीचशी मदत जाल्ली आसा वेगवेगळ्या संस्थांची, आमच्या सिनियर स्टाफांची आणि मुख्यत्वे करून वेगवेगळ्या माध्यमांसून आम्ही जे हे नितळसाणीचे ध्येय आणि वेळ म्हणतात तसे आम्ही घेतलेले आसा ते पूर्णत्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आणि ह्या सगळ्या कार्यात ते कचरा मुक्त आसूं, अभियान आसूं, स्वच्छता मोहीम आसूं, सगळ्या खातीर आमकां हे केल्लें आसा आणि त्याच्या खातीरूच आमी वेगवेगळ्या पद्दतींनी वेगवेगळे वाठार आनी नितळ करपा खातीर आमकां त्याची मदत जाल्ली आसा. आणि त्यातल्यान सगळ्यात सिंहाचो वांटो म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कचरा निर्मूलन तितलेच महत्वाचें आसा आणि त्याच्या खातीर गार्बेज प्लांट जो आमी MRFच्या थंयसर आसा थंयसर नेय उपकरणां घालून नेय उपक्रम रावन जाता तितलो कोयर कसो कमी करपाचो आणि चडांत चड त्याचे रिसायकलिंग कशें करपाचें याच्या माध्यमातून आमी वेगवेगळ्या संस्थांसून आमी मदत दिल्ली आसा आणि ते श्रेय हांव दिता आमचे आमदार डॉक्टर जोशुआ पीटर डिसूजा कित्याक त्यांच्या दिल्ल्या सोर्सान उपदेशान आणि त्यांच्या मदती शिवाय हे शक्य नसले. एक मिनिट बाबा दोन गाडी पुरो सर नमस्कार. आयज म्हापसा मंडळातर्फे आम्ही स्वच्छता मोहीम राबलेली आसा. तितून आमचे आमदार पीटर डिसूजा तशेंच नगराध्यक्ष जितेंद्र बिचोलकर, आमचे सगळे वांगडी कावन्सिलर आणि आमचे कार्यकर्ते
आमचो जनरल सेक्रेटरी बाबा गोंदेळकर, वायस मंडळ अध्यक्ष बाळू वादम, हे सगळे उपस्थित आसा. 2 ऑक्टोबर हे आमचे 17 सप्टेंबर टू 2 ऑक्टोबर सेवा पकोडा म्हणून आमकां पक्षान विविध कार्यक्रम दिल्लेले आसले. तातूंत आमचे क्लिनिंग ड्रायव्ह आसले, सगळे वेगवेगळे प्रोग्राम आसले आनी आयज तेची सांगता जाता. क्लिनिनस ड्रायव्ह करचे पण सगळ्या सबंद म्हापशान म्हणूं नाका तशेंच होल गोवान सबंद भारतान हो प्रोग्राम राबयलेलो आसा. तेन्ना हो आयज आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. सो तुमचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता की तुमी आमकां हांगा हें करपाक सहकार्य केल्या बद्दल.